गायज वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सगळीं कशी आहे तुम्ही? होपसो सगळीं बरी आहे म्हणून हांव बरें आहा. आज जालें सांजची 5 आनी सकाळीं हांवें क्लिपींग काडलें ब्रेकफास्टाक कितें खायलें तें आनी जेयलें कितें तें. ओके, सो तें तेजे उपरांत घालतलें हांव. आतां हांव च्या करता सांजची. काही च्या करून दवरल्या. ओके, आनी आतां थंय आयज कांय शूट करूं ना, ग्लॅम गलाकूय करूं ना, शूट करूं ना, प्लस हांवें लायफ स्टोरी करूं ना. दोन एक शूट करून त्या ग्लॅम गलाचेर हांवें कांय शूट करून आयज बॅकअपाक दवरलोलें. आनी ह्या चॅनलाचेर हांवें ब्लॉग कालूच एडीट करून घालून दवरलो आहा, सो म्हाका कांय टेंशन आसलें हाचेर. सो आयज असो ब्रेक कसो घेयलोलो, सो हांवें कांय करूं ना. आनी आतां कॉमेस केला इवनींग. सो ह्या कालचें कितें आहा जाल्यार एका मज कोत्तोलें, फुडल्यान घालतलें. आनी आयज मातशें हांव तेका चोय नानू तेका न्हू भायल्यान वचोंक जाय हेडो सायकल घेवन. तो हेल्मेट बी घालून रावला. ते गोरवां आहा न्हू तेका लागून तेका दवरला. ती गोरवां मारूं येताय. नानू ए हाय से रे चिकू. हू वयता? नो नो पुटिंग ऑन द माउथ. हू वेर गोईंग? मंकी वेर गोईंग मंकी. तो वयता सायकलिंगा. आनी हे पाटेक बॉम्बेची न्हू नायट ड्रेस हाडलो ती बरी आहा, सॉफ्ट मटेरियलाची. आनी 5 सेट हाडलो तेका. आनी बरी व्हडली हाडलोली जात तेका सारकी. हे पाटी वयतली न्हू तेन्ना चोया सोडून हाडून दवरूं जाय तेका. आनी हे पाटी हांवें कांय शॉपिंग बिपींग कांय करूं ना, सगळें हाडून दवरलो न्हू. टोप बोप घेयलोलो तोच म्हाका. आनी म्हाज्या मनान जाता म्हाका एक पाटी कितें रेशें कागाळ घेवंक कशें. सामकें स्पेशल डे न्हू, सो म्हाका अशें दिसता घेवपाक कशें. आनी खरी काजरा पयलीं कितें फ्री टायम न्ही घेवप, सगळें कितें बड्डे आसोन ना कितें आसोन न्हू न्यू न्यू घालप आनी हें करप. आतां मनूय येना कितें न्ही बी घालपा न्ही. काल पळय न्हू फाटल्या दिसांनी मॅसेज म्हणटालो हेका लागून ते टिशर्टा लागून हें एकूच टिशर्ट जोरोयत काय खंय तूं टिशर्ट घेवपाक आयज टिशर्ट आहा तें पळोवन म्हणलें हांव वयता काय म्हणलें शूट करपा. आनी म्हणलें बाबा हाडूं वयता जालें तितलें म्हणलें. आनी कितें टिशर्ट बिशर्ट घेवपा जाय गरज ना म्हणून घेवपा. कालसान अशें मना जाता स्पेशल डे न्हू. आनी न्हू पणजेक मुस्तफा शॉप ओपन जाल्यार पयर हांव गेलो न्हू पणजे डॅडी आनी हांव. सो डॅडीन म्हाका दुसरे वाटेन घेवन गेलो. म्हळ्यार दुसरे वाटेन म्हळ्यार तेशी आमी चडशीं वचना. 18 जून रोडाचेर आमी चडशीं येना. तितून मोबायल शॉप आहलो पयलीं. सो तें मोबायल शॉप काडलें आनी थिंग न्यू मुस्तफा पडला. न्यू मुस्तफा डिस्प्लेक न्हू बरो रोप आयलोलो. सो हांवें अशें मना येयलें स्पेशल डे येता म्हणलें कितें घेतो म्हणलें स्पेशल डे. आनी बरें अशें कितें करता म्हणलें. मागीर आज चिंतीत जाल्यार नाका कांय नाका घेवपा आहा न्हू तेंच घालतलें. कितें आसा म्हणशें धरून मागीर कितें जाय तें मागीर घेवन दवरलें न्हू. ते ट्रेंड न्हू वयता तेगेलो. म्हळ्यार ते घालून न्हू लोक काबार करता आनी मागीर ती हाय न्ही तशी येताय. पयर मारगांव घायलोलें तुमकां हांव दिश्टी भायर पडना आसतलें मोबायल दवरल्यार. पयर हांवें मारगांव घायलोलें पर्पल कलर हें ते आनी तेगे ट्रेंड काबार आनी तेका लोकांनी घालून काबार केलें. आनी आतां हांव घालता कित्याक मागीर कितें जाता म्हाजें घेयलोलें ओन थिंगाचे थिंगा उरता आनी तेंगे ट्रेंड काबार जाता. लोकांनी घालून काबार करता आनी हांव मागीर भायर काडटा अशें जाता म्हाका. सो कांय घेवपा ना. मागीर घेतोलें नोव्हेंबर डिसेंबर तशें घेतोलें आनी ह्या वर्सा घेता सोमतें. कित्याक आतां जाल्यार सगळें हें केलो आहा आनी रोप बोप शिंवपा दिलो आहा. घरांतले इस्तीद आजून दिवना वचोना. सो पयर हांव मारगांव गेलें तेन्ना चिंतलें वचोन येवंक जाय जाल्यार वेलसांव भायल्या पाय तेन्ना दिवन येतलें जाल्यार बरें पडटा आसलें पूण विसरोलें. सो चोय केन्ना वचोन दिता तें केन्ना वयता तें रोप दिवपा. सो ना रे बाबा ते मारूंक येताय ते मारूंक येता. हो you go, let them go first, then you go. You remember they pushed me.
बोबोचे ते बोबो हा उभा राहा सारखं राहा बोबो हो पळय राहुल दिंगा तो आता हेडो असो रेडी रावला आनी आयज स्कॉल आहा न्हू तेका लागून हांव तेका धाडूं सोदना आसलोलें पूण आज ती म्हणल्यार मातसो हेडो न्यून दितोरू जात न्हू तेका लागून सो मेट्टा तुमकां मातशें च्याई कितें काई चाव घेयल्या आनी हायड एंड सीक बिस्कीट आतां भायल्या बसलोलें बाब गेला हेडो तो हेडो गेला आनी हांव मागीर रिसर्च कोत्तालें हाल्यांचो मंडे न्हू सो हाल्या मागीर शेड्यूल मागीर सारको टायट आहा सो म्हाका टायम मेळटलो काय ना तें खबर ना सो आतां म्हणल्यार रिसर्च कोत्तोलें पॉयंट्स काडून दवरतलें सो फास्ट हांव मागीर एक शूट कोत्तोलें आनी हांव वयतलें मागीर वाटेक हूं वयता तेन्ना वाटेक हांव मागीर एडीट करून अपलोड कोत्तोलें एक दिसाचें नेट घालता आनी एक दिसाचें अपलोड कोत्ता म्हणलें सो आतां म्हणल्यार रिसर्च करुया बाब हेडो गेला सो आनी हाल्यांचो पण ब्लॉग हांवें ऑलरेडी एडीट करून अपलोड बी केलो रातीकोचो सो तुमकां म्हळ्यार न्हू केदो कालचें कितें आहा जाल्यार आयज एड कोता म्हणून सो कालचें बी कांय ना एड करपा सो आहलो तें घायलें अपलोड केलें सो म्हळ्यार आतां हांव एंडींगूय घेतोलें आयच्या ब्लॉगाचें मागीर डेली ब्लॉग्स जाय न्हू कितें मेळटा न्हू म्हाका घालपा सो कितें आहा न्हू तुमचे कडेन शेअर करपाचें सो हांव शेअर कोता कित्याक डेली ब्लॉग्स मागीर रावताय तुमी अशें ग्लॅम गलाचे बी ब्लॉग्सांक तुमी रावताय सो म्हाका अशें ब्रेक बी घेवपा नाका पॉसिबल जावंकूच ना जाल्यार हांव ब्रेक घेता पॉसिबल आहा न्हू जाल्यार हांव हें कोत्तोलें घालतलें आनी मामीक एक दाखयता तुमकां कांटा करपय तें खूंय कित्यान रोयलें ती दाखयता तुमकां ते भाशी न्हू आमगे फुटलेली माशी फुटलेली तितून 3 कांटाकोर रोयल्या ही न्हू बास्केट न्हू बाबा ल्हान आहलो तेन्ना आमी चिंचोन रावतालीं न्हू बाबा 4 म्हयन्याचो आहलो सो तिंगा म्हाका न्हावपाक कोण हेल्पींग हँड नाहलोलें एकलें न्हावयता तेका बाबाक सो ती भाशयेन तेका न्हावयतालें सो ती भाशी आतां नो यूज न्हू सो मामीन तितून कितें घायलां किल्लोवपाक घायलां कोहली तरी भाजी किल्लोवपाक घायल्या तितून कांटाकोर रोयला ते अनवॉन्टेड ते नाक न्हू आतां सो तितून कांटाकोर रोयला आनी तेशी तेडीन सगळें क्लीन ते नाका न्हू तितून वेस्ट करूं ना तेतून कांटाकोर रोयला आतां न्हू म्हाका 2 झाडां जाय आनी सो चोवपा जाय म्हाका केन्ना वयतलें न्हू हांव मारगांव तेन्ना हाडटलें कित्याक तेशी न्हू मारगांव फातोर्डा ते रोडा सायडीच्यान न्हू थिंग मातशी सवाय मेळटा आनी बरी मेळटाय सो थिंग चोयतलें म्हाका 2 झाडां जाय आनी म्हाका थिंगाय 2 फ्रुट्सां रोवपा जाय सो केन्ना वयता तेन्ना हाडटलें आनी आयचो व्लॉगूय आयज हाका भागोता आनी रिसर्च केलें हांवें पॉयंट्स काडून बुकार बरोवपाचे उरल्या सो हाल्यां शूट करून मागीर घालपा मेळटलें सो तुमकां मेळटा हाल्याच्या ब्लॉगान हे सिंपल ब्लॉग्स आसताय तुमकां कशें दिसताय ते तुमकां मेळटा सांगा बरें दिसता जाल्यार लायक शेअर कमेंट करून सांगा कशें तें ओके टिल देन बाय